भाग्यवन कुर्साचे कुर्वेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन। सोम्याच्या बडव्यान मरियेक बरी खबर हाडली आणि ती पवित्र आत्म्यावर गर्भस्थ जाली। नमान मरिये कृपेन बरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। आपले सोम्याची साकन तुझ्या शब्द प्रमाणे मुझे तेंसाव। नमान मरिये कृपेन बरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमचे मदें जियेलो। नमान मरिये कृपेन बरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फौसांचे खातीर प्रार्थुया। ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताच्या कष्टा आणि कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन। देवा केल्या बडव्या मुझ्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुझे ताबेन मुझी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आणि सलय आमेन। सरल्या बावर्त्यां पासत मागणे ससनाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या आणि निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन। सतमंतान देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आणि प्रितुमीच्या रसनाराक आणि जेसू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभावलो अंकुर मरियेतावन जल्मलो पोंस पिलाताकाल ताणें कस सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आणि ताका निके पिलो तो मेल्ल्या मदे देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो सर्गार चडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्या बसला थंय तावन जिव्या आणि मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो। सतमंतां पवित्र आत्म्याक कॅथोलिक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचे बोगसाणे कुडीचें जिवंतपण ससनाचें जिवीत आमेन। आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवन तुझी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिताव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार। नमान मरिये कृपेन बरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन बरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन बरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। महिमा बाप
बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या, जशी आदीं तशेंच सता आनी सदां सर्वता आमेन. उसवाडाचे मिस्तेर. पयलो मिस्तेर. जेजू जॉर्दान न्हंय स्नान घेता. जेजू संवसाराचे पाप काडटा ती देवाची शेळी. ताच्या मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ताणें संवसाराक पातकांतले निवान देवा तें राजी करूंक आसलें देखून तो मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आपूण पातकी मनशा संगी आसा म्हणलें दाखोवन दिवंक ताणें जॉर्दान न्हंय स्नानीक जुवांतान स्नान घेतलें आनी आपलें मिसांव आरंभ केलें. ताच्या पवित्र स्नाना वेळी बापाचो ताळो पारव्या रुपार पवित्र आत्म्याची हाजर जाता. तो देवाचो मोगाचो पूत म्हणलें परगटता आनी पातकी मनशाक जेजू थंय नवें जिवीत आसा म्हूण जागयता. आमच्या पवित्र स्नानांत आमी देवाची भुरगीं जाता आनी जेजूचें मिसांव आमचें करता. अशें आमच्या पातकी जिणेक पाठ करून सर्गींच्या राजा पासून वावरूंक आमी निर्धार करता. कशें जेजू ताच्या स्नाना उपरांत बरी खबर प्रगटूंक वावुरलो, तशें आमी आमच्या पवित्र स्नानाचो अर्थ समजून आमच्या उतरां करण्यांनी बरी खबर आमी प्रगटूंक जाय. तवळ आमी देवाची मोगाळ भुरगीं आनी पवित्र आत्म्याची मंदिरां जाता. देखून आमी आमच्या पवित्र स्नानाचो अर्थ जियेवया आनी सबारांक सडवणेची बरी खबर आमी प्रगट करया. आमचे बाप्पा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवन तुजी खुशी सरकार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता आमेन. ये मोच्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, येम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्या
चडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरगार वोन पाय. दुसरो मिस्तेर जेजू काना नगरांतल्या लग्नांत आपली महिमा परगटता. काना नगरांतल्या काजाराच्या जेवणाक वायन मुगदलो म्हणटस मोरी माय स्वयं प्रेरणान ही कोबार जेजूक तिळसिता. जेजून तिका, स्त्रिये, तुजो हुस्को म्हाका कित्या? म्हजो वेळ येदोळी येवंक ना म्हूण जाप दिली. तरी मोरी साकरांक जेजून सांगिल्लें करूंक सांगता. मोरयेच्या ह्या वर्तनांत जेजूच्या देवपणांतय तिका आसलोलो भावार्थ व्यक्त जाता. तिच्या भावार्थाक लागून जेजू उदक वायनांत बदलिता आनी लग्नाच्या कारबाऱ्याक उंची वायन दिता. हे अजाप देखलेले जेजूचे शिस जेजूचेर भावार्थ ठेवतात. आमच्या जिवितांत भावार्थ आसो, भरवोस आसो, मोग आसो, भोगसाणी आसो आनी समाधानाचो वायन तोवळ तोवळ उणो जाता. जर आमी तोवळ मोरये लागीं धांवताव तर ती आमचे पासत जेजू लागीं विनाती करता आनी आमी शेगुनी जिणी जियोंक आमकां आदार दिता. आमच्या कुटुंबांती समस्ये उदेल्ले वेळी जर आमी मोरयेचो आदार सोदताव तोवळ ती आमचे पासत जेजू लागीं मागता. तशेंच आमी ताचे शिकोवणे प्रमाणे जियोंक आमकां सांगयता. तर मोरये मुखांत्र जेजूचो मोग करूंक शिकया. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिताव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं
तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशी आदी तशीच सता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेसू आमची पातका आमकां बोक्षी. येम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज. आसल्यांक सरगार वोन पाय. तिसरो मिस्तेर जेजू देवाचे सर्गीचे रास परगटता आनी पातकी जिणी बदलूंक उलो दिता. तो नजरेतांत रावलो ना. बगार जबलोन आनी नाफ्तालीचे गडी भितर गालिलिया सरोवराच्या वेळेर आसलेल्या काफारनांव शहरांत वचून रावलो. अशें जारी जालें इसाया प्रवाद्यान म्हणलें तें. काळोखान जियेल्ल्या लोकांक देखलो एक व्हड उजवाड. मरणाची सावळी पडलेल्या गांवांत जियेल्ल्याचेर उदेलो एक प्रकाश. तो वळतावन जेजू अशें प्रसंग करूंक लागलो. पातकी जिणी बदला कित्याक सर्गींचे रास लागीं पावला. उपरांत जेजू तांच्या सिनगोगांनी शिकयत, राजाची बरी खबर गाजयत आनी लोकां मदली सर्व तरांची पिडा शिडा गूण करीत आख्ख्या गालिलियांतल्यान भोंवलो. ताची कीर्त सगळ्या सिरियांत गाजली आनी थरावळ पिडांनी कश्टांतल्यांक आनी दुखीन वळवळतेल्यांक, देंवसार लागल्ल्यांक, मोरलोक आसल्ल्यांक आनी आर मारलेल्यांक लोकांन ताचे सरशी हाडली आनी ताणें तांकां गूण केली. आमच्या कुटुंबांनी जेजून परगट केल्ल्या राजाची लक्षणां आसात तर आमची कुटुंबां निजायकी भागी जावन आसात. देखून आमच्या कुटुंबांनी माया मोग, विश्वासपण, उदारपण, नितिवंतपण, बोगसाणें, समाधान, सोंसणीकाय आसा करूंक साधन करया. तवळ आमकां जेजूचो पाटलाव करूंक आनी ताच्या राजांत सूख भोगूंक साध्य जातलें. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवन तुजी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिव नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी
तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आधी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोच्या जेसू आमची पातका आमकां बोक्षी येम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरगार वोन पाय. चवथो मिस्तेर जेजू ताबोर दोंगरार रुपांतर जाता. जेजू रुपांतर जाल्ल्या दोंगराक क्रिस्ती संप्रदायांत ताबोर दोंगर म्हणटात. ह्या दोंगरार तेगा शिसा मुखार आनी पोरनासोल्ल्यांतल्या एलिया आनी मोयजे मुखार जेजू रुपांतर जालो. ताचें आंग वस्तूर इतलें जळजळीत धोवें जालें की संवसारांतल्या खंयच्याय दोनकाराक तशें करूंक असाध्य. सर्गींच्या बापान कुपांतल्यान म्हळें, हो म्हजो एकलोच मोगाचो पूत, ताका तुमी आयका. जेजून आपल्या रुपांतरा मारिफात शिसांनी आपल्या कुर्साच्या मोरणाच्या मिस्तेराचो अणभव करतना भावार्थांत तांणी दंडळनाशें तांकां पयलेंच तयार केलें. जेजू मागण्यार आसता रुपांतर जालो. ताच्या शिसांनी ताचो वैभव पळयलो आनी त्या परिगतीन ते तांकांच विसरले. सर्गींचो वैभव उतरांनी आटापूंक जायना, तो बोगयेत मात्र. पूण तो वैभव जोडिजे तर कुर्सा मोरना विने असाध्य म्हणलें ताचे शीस समजले. तर कुरीस जिवंतपणाक वाट आनी नव्या जिविताचें दार म्हणलें सत स्विकार करया. 12 नेकेत्रांच्या परजळान मुकुटायल्ले भोवभाग्यवंत ओंकार मरिये, तुज्या पुतान जेजून आमचे सोडवण पासत कश्ट सोसून आपले महिमेंत रिगची गरज आसली. आमी तुजे मजतीन जेजू सवें कश्ट मोरान स्विकार करीशे आनी सर्गींच्या आनंदाक पावाशें कर माये. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी
सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशी आदी तशीच सता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोच्या जेसू आमची पातकां आमकां बोक्षी. येम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्या सडकान तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सरकार वोन पाय. पांचवो मिस्तेर जेजू भोव पवित्र एवकरिस्त घडटा. एवकरिस्त म्हळ्यार अर्घा दिवचें. जेजून निमाण्या जेवणार एवकरिस्त घडलो आनी आमी ताच्या उडासाक तो संभ्रमूंक आदेश दिलो. कशें इस्रायल परसा तांच्या पास्का परबे वेळी तांकां इजिप्तांतून मेळिल्ल्या सुटके पासत देवाक अर्घा दितली, तशेंच नव्या कराराच्या लोकांन जेजूच्या मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं तांकां मेळिल्ल्या सुटके पासत देवाक अर्घा दिवचें वाजपी जावन आसा. येवकरिस्त जेजून आमकां दिल्लें वर्तें देणें. ह्या संस्कारा मुखान तो आमकां संपूर्ण रितीन दिता आनी आमच्या यात्रेक पैना वेळी ताच्या कुडी रक्तान पोसून बासयल्ल्या गांवाची वाट दाखयता. अशें आमी बगूंक आसच्या सर्गीराजाक आमकां तो एक प्रवेश दिता. येवकरिस्ताचो संस्कार आमचे थंय जेजूचो मोग परगटता. ताणें आमचो मोग केलो देखून ताकाच ताणें कुर्सार मोडलो. आज उंड्या रुपार तो आमचे थंय येता आनी ताका सेवन पेल्या पासत आमी आमकां मोडूंक उलो दिता. देखून आमी येवकरिस्तांत वांटो घेतना जेजूचो मोग बगूंक जाय आनी तो हेरां संगी वांटूंक निर्धार करूंक जाय. येवकरिस्त आमचें जिवीत रुपांतर करता आनी सेवे मुखांत्र तें फळाबरीत करूंक आमकां सागयता. अशें येवकरिस्ता मुखांत्र जेजू आनी आमचे मदें आसा जाल्लो एकवट आख्ख्या मनशा कुळाक एक कुटुंब करता आनी सर्गींच्या जेवणाचो भरवसो दिता. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवन तुजी खुशी सरकार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिव नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती
मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोच्या जेसू आमची पातका आमकां बोक्षी येम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरगार वोन पाय. नमान राणीये काकुळतीचे माये नमान आमच्या जिवा अमृता आणि बरवशा तुका आमी उलो मारताव. आमी परदेशी येवेची बाळका या दुखाच्या कोंडांत आसता अस्कार उस्कार सोड आमी तुका रुदान करताव. तर तूं आमचे शेकाये ते तुझे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती आणि या परदेशा उपरांत तुझे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी ये मोगाळी ये दुलोबी अंकवारी मरिये. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्या कमी फावसांचे खातीर सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा काकुळतामची कर. देवा पुता संसाराच्या तारोका काकुळतामची कर. देवा पवित्र आत्म्या काकुळतामची कर. सांतिसिमा त्रिंदादी एकाच देवा काकुळतामची कर. भाग्यवंती मोरये आम्हा पासत विनाती कर. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर. भाग्यवंती अंकवारींचे अंकवारी आम्हा पासत विनाती कर. क्रिस्ताचे माये आम्हा पासत विनाती कर. पवित्र सभेचे माये आम्हा पासत विनाती कर. देव कृपेचे माये आम्हा पासत विनाती कर. भोव नितळी माये आम्हा पासत विनाती कर. खत नातले माये आम्हा पासत विनाती कर. आपुट माये आम्हा पासत विनाती कर. मोगा पात्र माये आम्हा पासत विनाती कर. विचित्र माये आम्हा पासत विनाती कर. सुबोधिनी माये आम्हा पासत विनाती कर. रसनाराचे माये आम्हा पासत
पासत विनाती कर. सडवणदाराचे माये आम्हा पासत विनाती कर. भौशाणी अंकवारी आम्हा पासत विनाती कर. मानापात्र अंकवारी आम्हा पासत विनाती कर. परगटूंक फावो जाल्ले अंकवारी आम्हा पासत विनाती कर. पदवेदार अंकवारी आम्हा पासत विनाती कर. दयाळी अंकवारी आम्हा पासत विनाती कर. विश्वासी अंकवारी आम्हा पासत विनाती कर. नीतीच्या आरशा आम्हा पासत विनाती कर. जाणवायेच्या सिंहासना आम्हा पासत विनाती कर. आमच्या संतोषाच्या कारणा आम्हा पासत विनाती कर. आत्मिक पलंगणा आम्हा पासत विनाती कर. मान फावो जाल्ल्या पलंगणा आम्हा पासत विनाती कर. भक्तीच्या अपरिमित पलंगणा आम्हा पासत विनाती कर. गुप्त गुलाबा आम्हा पासत विनाती कर. दाविदाच्या बुरसा आम्हा पासत विनाती कर. दाडियाच्या बुरसा आम्हा पासत विनाती कर. सुवर्णाच्या मंदिरा आम्हा पासत विनाती कर. सोल्ल्याच्या आर्का आम्हा पासत विनाती कर. सर्गींच्या दरवाट्या आम्हा पासत विनाती कर. मांत्याफाराच्या नेकेत्रा आम्हा पासत विनाती कर. पिडेस्तांचे भलायके आम्हा पासत विनाती कर. पातक्यांच्या आश्रया आम्हा पासत विनाती कर. दुखेस्तांचे बुजावणे आम्हा पासत विनाती कर. क्रिस्तावांच्या आदारा आम्हा पासत विनाती कर. गोडव्यांचे राणये आम्हा पासत विनाती कर. पात्रियार्कांचे राणये आम्हा पासत विनाती कर. प्रवादींचे राणये आम्हा पासत विनाती कर. अपोस्तलांचे राणये आम्हा पासत विनाती कर. मार्तिरांचे राणये आम्हा पासत विनाती कर. अंकवारींचे राणये आम्हा पासत विनाती कर. समेश सांता भक्तांचे राणये आम्हा पासत विनाती कर. सैंबाच्या खतावीण गरबी संभवले राणये आम्हा पासत विनाती कर. सर्गी घेतले राणये आम्हा पासत विनाती कर. बहुपवित्र रोजारीचे राणये आम्हा पासत विनाती कर. कुटुंबाचे राणये आम्हा पासत विनाती कर. समाधानाचे राणये आम्हा पासत विनाती कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले. बगोस आमका येसोम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले. दयेन आयक आमका येसोम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले. काकुळत आमची कर तुझे ससाय काल ये देवाचे भाग्यवंती माये. आम्ही येताव आमच्या गरजान आमच्या मागण्याचो बेपारवो करिनाका. पण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार. आनंद भरीत आनी सदैवी अंकवारी. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती का क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ये देवा तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ससनाचे बचावेचे इनाम आमकां सोडून दवरला. भाग्यवंत अंकवार मोरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटा पिल्ल्यांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बसयल्ले आमी जोडिशें कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव. त्यास क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आतां आमी देवाचे उतार आयकोवया. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वार्ता अध्याय 7 वाक्य 7 तावन 12. तो वळ जेजू आपल्या शिसा लागीं म्हणालो, मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटलें, बोडेया आनी तुमकां उक्तें जातलें. निजायकी जो कोण मागता तो घेता, सोदतल्याक मेळटा आनी बोडयतल्याक उक्तें जाता. तुमचे भितरलो कोण तो बापूय उंडो मागतल्या आपल्या पुताक फातर दीत, वा मासली मागतल्याक जीवदाळ दीत. तुमी कोटे जर तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक जाणात, तर तुमचो सर्गींचो बाप आपणा लागीं मागतल्याक कितल्यो चड बऱ्यो वस्तू दिना जायत. देखून जे कितें हेरांनी तुमकां करी जाय म्हूण तुमी अपेक्षितात तेंच तुमी तांकां करा. होच सार नियमशास्त्राचो आनी प्रवाद्यांच्या उतरांचो. देवाचें उतार हें. स्थिर विश्वासान मागल्लें खंडीत फावो जाता आनी तसल्या मागण्याचें बळ अपरिमीत जावन आसा. जर आमची माय बाब
भुरग्यांनी मागिल्ल्यो बऱ्यो वस्तू दिवंक केदींच पाटी सरानात, तर सर्गींचो आमचो बाप आमच्यो गरजो जाणा आसून त्या प्रमाणे आमचो पोस करता, आमची जतन करता आनी आमकां मोगान वागयता म्हणलें सत आमी समजोवचें. आमचे तिरासणाचे मागणें देवाक सदांच मेसवाता. तर कशें आसा जें आमचें मागणें? कसल्यो आमच्यो गरजो? दुडू भांगारा खातीर, आस्त बदका खातीर, स्थानमाना खातीर वा आमच्या स्वार्था खातीर आमचें मागणें सीमीत तर एस्तेराचें मागणें आमकां देख दिवं. एस्तेर मागता आपल्या कश्टा अनवरान सर्वेस्परान दिवच्या धैर्या पासत. दुस्माना सामकार सारकी उतरां उलोवंक जाय त्या जाणवाये पासत. आपल्या एकसूरपणान सर्वेस्पराच्या सांगातपणा पासत. आमच्या मागण्यान सर्वेस्पराचें सांगातपण आनी ताच्या जाणवाये पासत आमी विनंती करया आनी जिवितांत सर्व सुख संतोष शांत समाधान आमचें जातलें. कुटुंबाच्या मागण्या वेळा बाळोक जेजूक मागणे. बाळोक जेजू, जीव या देवाच्या पुता आनी अंकुर मायेच्या पुता, तुज्या पाप कत्नतलेल्या मनशापणा वरवीं आमी तुजे सारकी बिरमोतीन, दयाळेन, ल्हानविकायेन, मोवाळेन आनी सोंसणीकायेन भरलेलीं देवाचीं भुरगीं जावन जियोंक आमकां तुजी बळादी कृपा दे म्हूण आमी मागतांव. जेजू बळया आनी खालत्या काळजाच्या, कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. बाळोक जेजू, तुमचें तें बापाचें उतर तूं मनीस जालोय आनी तुज्या उतराच्या सक्तेन सगळी सृश्टी तूं सांबाळताय. सर पदवेदारा जेजू, आमची पातकां बक्षी, आमची पिडा शिडा निवार, आमची विघ्नां अनवारां पयस कर. देंवसराच्या कुतंत्रांत आमकां राख. तुज्या मोगाच्या उबेन आमकां सांबाळून सर्गींच्या सुखाक आमकां व्हरून पावय म्हूण आमी मागतांव. जेजू बळया आनी खालत्या काळजाच्या, कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. बाळोक जेजू, तुज्या महिमेवंत नांवा शिवाय आमकां बाचावी दिवंक शकचें हेर नांव ना. मोगाळा जेजू, तुजें नांव आमच्या काळजाचो संतोश जावं. तुज्या नांवाक सर्गी, संवसारी आनी पाताळी हर एक दिंबी बागवो आनी हर एक जीब तुका होगळाप दिव म्हूण आमी मागतांव. जेजू बळया आनी खालत्या काळजाच्या, कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. बाळोक जेजू, तुज्या अजापाच्या रुपण्या हुजीर खालतेपणी सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे काकुळतीचे दोळे आमचेर परतून तुज्या मोवाळ्याची दिश्ट आमचेर तूं घाल. आमचो अस्कत आनी उणो भावार्थ तूं सडय आनी घट कर. तुका खंयचीय संगत असाध्य न्हय देखून तुज्या कुशे प्रमाणे आमी ह्या नव्या वेळी मागचे उपकार तूं आमकां दी म्हूण आमी परातून मागतांव. जेजू बळया आनी खालत्या काळजाच्या, कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. प्रार्थुया. येसुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें म्हळाय, मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटलें, बुडया आनी तुमकां उक्तें जातलें. तुजो मोग आमकां दी. अशें सगळ्या काळजान, करनेन आनी उतरान आमी तुजो मोग कन सदांच तुका महिमा दिशें कर. येसुम्या, तुज्या नांवाचें बें आनी मोग आमकां सदांच दी. कित्याक तुज्या मोगाच्या बुन्यादीर आसलेल्यांक तूं सदांच सांबाळताय. तुका जावं पदवी, महिमा आनी आनंद ससनाच्या ससनाक. तुजे भाग्यवंत कुशे प्रमाणे म्हजे थंय तूं कर. कित्याक तुजे दैवीक जाणवायेन आनी मोगान तुवें म्हाका केल्लें सर्व म्हज्या बऱ्याकच पडटा म्हूण हांव जाणा. सर पदवेदारा आनी दयाळा जेजू बाळका, तुजो हात आमचे तावन काडी नाका, पूण सदांच आमकां राख आनी सांबाळ. वर्त्या मोगान तुजें पालन केल्ल्या तुज्या भाग्यवंत माये मरये मारिफात आनी तुजे मोगाळ सेवा केल्ल्या सांजुजे बापा मारिफात हांव हो उपकार तुजे लागीं मागतां. तांच्या मोगा खातीर म्हजें मागणें आयकोन घे. आमेन. पापसाहेबाच्या भलायके खातीर सर्व आमी आतां सांगाता मागया. आमच्या बापा सर्गेंच्या, तुझे नाव पवित्र जावन, तुझे राज आमकां येवन, तुजी कुशी सरकार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव.
तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ह्या तेरसा वेळी मागोवंक विनवणी केल्ली सर्व तेसांवां आमी आतां सर्वेस्पराच्या पांयातळी दवरया. आमच्या वैयक्तीक गरजां खातीर मागया, आमच्या कुटुंबाची तेसांवां सांगात दवरया आनी सर्व आमच्या गरजा कंतान सर्वेस्पराचो आदार मागया. आमचे बापा सर्गेंच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवन तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ह्या तेरसान सहभागी जावच्या सर्व कुटुंबां खातीर आमी आतां प्रत्येक तरान मागया. जेजू मरी जुजे सर्व ह्या कुटुंबांनी वस्ती करून दीत आनी सर्वेस्पर देवाची दाराळ बेसांवां ह्या कुटुंबांत वळोवन दीत म्हूण आमी मागया. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवन तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. नमान तुका सर्गाराण्ये, आमा परदेशांचे माये, आसाव पैणार माता उपकार, कंती दुखी विघ्ना निवार. क्रिस्ता माये दर्या सुक्रा, पाव तूं पैणाऱ्यांक पाव म्हाका, पाव तूं पैणाऱ्यांक पाव म्हाका. नितळ निर्मळ सदां सांकवार, पातकी रसनांक तुजो आदार. केल्यान देखून तुज्या पुतान आमकां साल्वार रगत विक्राव. हांव वार निर्मळ दर्या सुक्रा, पाव तूं सरपातक्यांक पाव म्हाका, पाव तूं सरपातक्यांक पाव म्हाका. मोगाळ पुता सोवे आंकवार मोरी, आशिर्वाद दिव आमकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.